सुरुवातीची गायन आम्ही गाऊया. जेरुसलेम या ए 16 पान 8 ए 16 पेज 8. पावलार पावल मारून वाटू चलुया, देवा दर्शन घेऊन जेरुसलेम या. पावलार पावल मारून वाटू चलुया, देवा दर्शन घेऊन जेरुसलेम या. जेरुसलेम शार देवा मोसीचे, ताकाच आमी थंय मेळूंक वचपाचे. पावलार पाव मारून वाटू चलुया, देवा दर्शन घेऊन जेरुसलेम या. पावलार पाव मारून वाटू चलुया. समोर मन सगल्यांक तुमकां आपआपल्या घरांनी रावन मिसा बेटीन वांटो घेतल्यांक किरीत देवाची कृपा आमी अदीक आनी अदीक ह्या पिढीची जैत व्हरूंक आमकां देवाचें बोड मागुया. आज पवित्र सभा करता समोरण भाग्यवंत मार्ता आपले बाबा लाजर आनी भयणी मारिया बरोबर बेथानिया जियेताली. बेथनी म्हळ्यार जेरुसलेमाक लागसरूच आशिल्लो एक गांव. हे गांवांत जेजू हे फामिलीक मारिया मार्ता आनी लाजर हांकां जायते फावटी भेट दितालो आनी थंय ताका बरो येवकार मेळटालो. मार्ता घराच्या रात्रींनी हारपीत जाताली. आयज भाग्यवंत मार्ताक पेट्रन ऑफ द कुक्स अशें म्हणटात. घरांत रांदपी आमची आवय आमकां बरें बरें जेवण दिता. आज किरीत भाशेन आमच्या आवयांचो उगडास करुया. आमचे कुडीक घोटाय मेळूंक, आमी मजबूत जावंक, आमी बरे भाशेन वाडूंक आमच्यो आवयो खूब त्रास कश्ट घेवन आमकां बरें बरें जेवण आमचे कुजनांत तयार करतात. तांकां आज आमी देवा दिन दवरुया, बरी भलायकी मागुया आनी भाग्यवंत मार्ताचे मजतीन आमकां सगल्यांक एकामेकाचे सेवेन आनी उस्क्यांनी जिवंक आदार मागुया आनी आमचे मागणे फळादीक जावंक बरे भाशेन मिसा रितीन वांटो घेवंक आमी वसप म्हूण ओळखून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून दोनान विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या वर्सांत भाग्यवंत सदांच कुवार मारीक सगळ्यांक देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपदवेदार देव आमची काकलूत करूं, सगळीं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन.
प्रार्थुया. एक घडयोगीच रावन आमची खाशेली गरजो मागणी प्रार्थना ह्या जोमात प्रार्थनांतल्यान बापाक उबारुया. बो करून आज आपलो वाडदीस समारंभतल्या बसत लग्नाचो वर्शीक दीस पालटल्या बसत मागुया. आमची भाव भयणां मरून गेल्यांत तांकां देवान आपली सासणीक विसवान घेवंक मागुया. मागुया तरेतरेचे पिडेंत आसलेल्या भाव भयणां बसत तांकां देवाची पेखवणी. आमी आमच्या घरांनीच रावन हे पिडेक फुडो करतल्यांक बरी भलायकी काळजा मनाची शांती मागुया. सोर पदवीधरा सासणाच्या देवा, तुझ्या पुताक आपल्या घरांत स्वागत दिवन ताचो सत्कार सन्मान करूंक भाग्यवंत मार्ताक तुवें फावो केली. तिची देख घेवन आमी तशेंच हेरां मनशां सवें जेजूक पळोवंक सुडसुडायेन तांची सेवा करूंक आनी अशें स्वर्गार तुजे मोहिमेंत स्वागत जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजूर चलयता सासणाच्या ससनान. आमेन. भाग्यवन जुआंवाचे पयले चिठी वेले वाचप. म्हज्या अपुरबायेच्या भुरग्यानो, एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग म्हणल्यार देवाक करचो आनी जो कोण मोग करता तो देवा तावन जल्मला आनी देवाक वळखता. जो कोण मोग करिना ताका देवाची ओळख मेळूंक ना, कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच. आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो. हातून देव आमचो मोग करता म्हूण उगडापें जालें. हांव मोग म्हणटा तो हो. आमी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केलो तो. आमची पातकां नाटक करूंक बोली कसो आपल्या पुताक धाडून मोग दाखयलो तो. म्हज्या प्रितीच्या भुरग्यानो, देवान जोर आमचो इतलो मोग केलो, आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. देवाक कोणेच कधीच पडूंक ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सवें जियेता आनी ताचो मोग आमचे सवें संपूर्णायेक पावला. ताणें आपलो आत्मो आमकां दिला. हे खुणे वरवीं आमी ताचे सवें जियेता आनी तो आमचे सवें जियेता म्हूण आमकां कळून येता. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो तारूक कसो धाडलो म्हूण आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयलां आनी हाची आमी गवाय दिता. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण मानून घेता ताचे सवें देव जियेता आनी तो देवा सवें जियेता. देव आमचो मोग करता. हो मोग आमी ओळखून घेतला आनी ताचेर आमी विस्वास ठेवला. देव म्हणल्यार मोगूच. जो कोण मोगान जियेता
तो देवा सोवें जियेता आनी देव ताचे सोवें जियेता. देवाचे उतोरे. देवाचे ओडुका. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावंदी. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाड गोड. म्हणया चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाड गोड. सगळ्या वेळार सर्वेस्पराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या वंटांचेर आसतली. सर्वेस्परा सोवें म्हज्या ओतम्याक वडवीक मेळटा. हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोश. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. म्हजे सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजयात. एका ताळ्यान सगळीं ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पराक हांव आशेन सोदतां. तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. ताचेर दोळे रावून रावात. तुमी संतोशान मुरगोडटल्यात. तकली पोंदाक घालूंक तुमकां कदीच पडचें ना. दोळडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवारलो. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या सेवकां भोंवतणी वेडो घालून सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या गोपांत आसरो सुद्धा तो मनीस भागी. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. भोगतानो सर्वेस्पराची भक्ती करात. ताची भक्ती करतल्यांक कांयच उणें ना. तोरण्या शिमाक पर्यान उपास तपास काडचो पडटा. पूण सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसात तांकां बरें कांयच उणें जावचें ना. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय जोय सर्वेस्पराक. सर्वेस्पराक जोय जोय सर्वेस्पराक. सर्वेस्पराक जोय जोय सर्वेस्पराक. सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक जोय जोय. कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे तांय येतल्या म्हणटा सोमी. सर्वेस्पराक जोय जोय सर्वेस्पराक. सर्वेस्पराक जोय जोय सर्वेस्पराक. सर्वेस्पराक जोय जोय सर्वेस्पराक. सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. सुवाळा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जायते जुदेव मार्ताक आनी मारयेक तांच्या भावाची पासत पाचारूंक आयलेले. जेजू येता म्हूण आयकून मार्ता ताका मेळूंक गेली. पूण मारिया घरांत बसून रावली. मार्तान जेजूक म्हळें, सायबा, तूं हांगासर आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो. आनी अजून पुऱ्यान तूं देवा लागीं मागशी तितलेंय देव तुका दितलोच म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका म्हळें, तुजो भाव नव्यान जिवन जातलो. मार्तान ताका परत म्हळें, तो निमाणे दिसाक पुनर्जीवनपणाच्या सोमयार नव्यान जिवन जातलो म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका प्रतिपाल केलो, पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलोय जाल्यार जिवो आसतलो. आनी जो कोण जिवो आसा आनी म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणाक मरचो ना. हें तूं सत मानताय? तिणें ताका म्हळें, होय सायबा,
संवसारांत येवचो आसलो तो अभिषेक देवाचो पूत तो तूंच म्हूण हांव सोत मानतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणणी तुका क्रिस्त. भयणी भावांनो, एके फिरगोजीन जे हांव काम करतालो आनी 4-5 पाद्री ब्रादर आसताले, थंय आमच्या बराबर एक रांदपी आसतालो. पूण तो केन्ना केन्नाय आपले सुटयेक लागून घरा वयतालो तेन्ना त्या फिरगोजींतली मार्ता नांवाची एक वस्तरी आमकां रांदूंक येताली. कुशालकायेन कुजनांतलो वावर करताली. तिचे तोंडार सदांच हांसो आसलो. मोगान ती आमची फिरगोजींत याज्ञीक आसा तांची सेवा करताली. आनी केन्ना केन्नाय तिची फकाणां करून आमी म्हणटाले, तूं लाजरूस, मारिया आनी मार्ता हांचे भाशेन आमची याज्ञिकांची मोगान सेवा करता. भयणी भावांनो, आज आमी भाग्योद मार्ता हिची परब स्मरण करता. मार्ता एक केरीत व्यक्ती शुभ वर्तमानांत आमकां मेळटा. न्हूच कित्याक भाग्योद लुकास सांगता ते भाशेन ती जेजूक बरें बरें जेवण करूंक अर्पीत जाताली, पूण कित्याक जेजूक आपल्या घरांत ती स्वागत करी. ती आपल्या बाबा आनी भयणी बरोबर जेजूची इश्ट आसली. आनी जेजू जायते फावटी जेरुजल्याक येतालो तेन्ना बेतानियेक थांबतालो, मारयेगेर मार्तागेर भितर सरतालो. इतलेंच न्हय, जेन्ना लाजरूस तांचो भाव सोंपता, मार्ता म्हणटा, म्हजो भाव नव्यान जिवंत जातलो म्हूण हांव जाणा. आनी एके भाशेन मार्ताचे विणवणेक आनी तिणें उचारिल्ल्या भावार्थाक जेजू लाजराक जिवंत करता. मार्ता पेद्रू भाशेन म्हणटा, तूं देवाचो पूत, तूं देवाचो पूत, तूं संवसारांत येवचो आसलो तो अभिषेक म्हूण हांव सोत मानतां. She makes an act of faith, just like Peter. पेद्रू लागीं विचारलें, हेरा शिसा लागीं विचारलें जेजून, तुमी म्हाका कोण सोदतात? आनी पेद्रू म्हणटा, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. मार्ताय असलोच उद्गार म्हणटा, तूं देवाचो पूत, तूं येवचो आसलो तो अभिषेक म्हूण हांव सोत मानतां. केदो व्हडलो भावार्थ ह्यो वस्तुरीचो जेजू सभेन तिणें परगूट केलो. बाबा भयणीनो, आयची परब करता आसतना मार्ता लागीं आमी कितें शिकुया? मार्ता was generous and hard working. She always loved to do some activity. ताणें जेजूक सन्मान सत्कार केलो, येवकार दिलो. बरें जेवण करूंक ती कुजनांत अर्पीत जाताली. She was generous and hard working. आमच्यांनी मार्ता कडल्यान हें शिकूं येता. मार्ता बिलीव्ड एंड होप्ड. मार्तान जे भाशेन आतां सांगतालो हांव, बाबार दवरलो आनी बरोबरच्यान रावली. कितें? जेजू आपल्या बाबाक लाजराक जिवंत करतलो. आनी जेजू 4 दीस फोंडांत आशिल्ल्या लाजराक म्हणटा, लाजर उठ, लाजर भायर ये. आनी लाजर जिवंत जाता. मार्ता बिलीव्ड एंड होप्ड. असलो बाबार्थ आनी असलो बरोवसो आमचे जिवितांत आसूं मार्ता आमकां दीक.
आनी तिसरे सुवातेर मार्था आनी मारिया दोगांय आमकां देख दितात. कसली? एक्शन एंड कॉन्टेम्पलेशन. मार्था वावुरताली, मारिया देवा जेजूच्या पांयाशी बसून आसली, जेजूक आयकताली. आमच्या जिवितांत आमी जायतो वावर करता आनी वावरांतल्यान आमी देवाचो संबंद सोडूंक जायना. वावरांतल्यान आमी देवाक आनी मागण्यांक जागो दिवंक जाय. ह्यो दोनूय भयणी आमकां हें सांगतात. मार्था वावुरली आनी मारिया जेजूच्या पांयाशी आसली. एक्शन एंड कॉन्टेम्पलेशन दे गो टुगेदर. फकत कॉन्टेम्पलेशन आसा जायना, फकत एक्शन आसा ना. दोनूय गरजेची आमच्या जिवितांत. आमी आमच्या घरांत काम करता आसतना, ऑफिसांत, शाळेंत, खंय आसूं आमी काम करता आसतना फक्त कामूच न्हय, देवाच्या संबंदान आनी देवाचे व्हडे मोहिमेक आमचो वावर करूं. that we are in constant contemplation and in touch with God. हें गरजेचें. तर आज ही परब करता आसतना मार्थाची याद करता आसतना मागुया आमच्या जिवितांत आमी वावरांतल्यान देवाक लागीं सरूंक, वावरांतल्यान देवाच्या संबंदान वाडूंक आनी मारिये भाशेन आनी मार्था भाशेन सदांच जेजूक आमच्या जिवितांत पयलो वयलो आमी जागो दिवंक पावूंक. भेटोवने आमी गायन गावुया C24 मातयेचे भांगार करून पान 30 आनी 8 C24 पेज 38. 마디제 방가르 고루 쇼타두에 가수드라 마디두 람치지리 방가르 고르보 비드рат면 भयणी भावनो, ही आमची बॅच सोदपदवीदार देव बापाक मानता तसली जाल्यार पुरो म्हूण मागुया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी एके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बाप्पा, भाग्योन मार्थाचो उगडास करून तुजे मोहिमेच्या मानाक ओ वाखाणणेचो योजना आमी तुका नम्रतायेन भेटयता. जशें तिच्या मोगाची सेवा तुज्या पुताक मानवली, तशेंच ह्या बलिदाना वरवीं आमचे जिणेची सेवा तुका मानू. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. ओय वशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपदवीदार आनी शास्त्रेचे देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमचे सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमचेच फायद्याचो श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफोड करताय. तुजे विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणीचो फूड आमकां लाभच्याक तांचे उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी ती आमकां आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळे तुका भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता.
पवित्र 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 दोळगरांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान उंचगी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता तेका जय उंचगी तुका जय जय बाप्पा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उलो घेतलो तुका दिन पासून तो मोडलो तो आपल्यान शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात हे म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पुंची तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्यान शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियात म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणीक करोराचें रगत पातकेचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबार्थाचो गूड पोरगुटया जेजू मेलो जेजू जिवंत जाला जेजू नव्यान येतलो बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाकीयोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो परवांचो धरून मेल्यांत ती आमच्या बाबा बरीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची हे पवित्र मिसाचे भेटेंत आपल्या घरांनी रावन वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मरे देवाचे माय सांगाती तिच्या पोती भागयोंत झुजे भागयोंत दोता आमचो आस्कारी भागयोंत मिंगेल आनी सोरकांनी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बाप्पा सोरबंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक आमेन आमचे सोरमुंडारा जेजून शिकवलेले मागणे म्हणून आतां आमी सगळीं बापाक उलो मारुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत तुजी सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमचे सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमुसान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोरपात कांती सुटय
आनी सोराकांतांतली वाटाई कित्याक राजोडती पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या दोन वितांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातक्यांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं सिका एकवटान सांबाळ तुजी येता राजूर चलयता शासनाच्या शासनाक आमेन. जेजूची शांती सोदांका तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. कुशालकायेन एकामेकाक जेजूची शांती वांचुया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कर. देवाचे शिवे संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती. वस्त जेजू जिव्या देवाचो पूत जाची मोगान मारतान सेवा केली वस्त जेजू आमकां आपल्या जेवणान पोसता आमी एकामेकाच्या मोगान आनी सेवेन जीव येदाच्या जेवणांत वांटून घेतिल्ली आमी सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. उत्मीक गुमनेवाची मागणी म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सुरशिलो कडसरूंक केदीच म्हाका निर्मुनाका. आमेन. जंय प्रिती मोग वसता D40 575 D47 पेज 75. कोरोना व्हायरस हे पिडे सुमयार देवाचे काकलुतीक उलो. सोर पदवेदार आनी काकलूत सारा देवा सोडवण दिवंक तुजो हात मुठवो जालो ना. न्हय म्हूण तुजे कान आमचे मागणे आयकूंक भेरे जाले नात म्हूण तुवें आमकां भासायलाय. आमचे विनंतींक तूं उतराय दिताय म्हूण तुवें आमकां उक्तें केलाय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या देशांनी वेगीं पसरलेले कोरोना व्हायरस
हे पिढेचे भिरांतीच्या चोपक्यान तुजीं भुरगीं सांपडलेलीं आसात. तुज्या उतराची पदवी पाठय आनी भिरांतीची आनी निराशेची तुफानां शांत कर. बाबा, तुजी भुरगीं शांतीन आनी सुरक्षेन जिवोवचे खातीर ह्या आकांताचेर तूं अधिकार घे. आमकां पेकयता तो देव तूं. हे पिडेक सांपडलेल्यांक पेकय आनी तांच्या कुटुंबांक घोटाय दी. पिडेस्तांचो इलाज करता ते वैजकी लोकांक धीर, राखण आनी उर्बा दी. मोर्नाचेर तोणेर पावलेल्यांचेर तुजी कृपा आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या आत्म्याक विसो मेळूं. पवित्र आत्म्या, ही पिडा नाश करपा खातीर एक वखद घडोवन हाडूंक अभ्यास करता त्या वैज्ञानिकांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी. संवसाराच्या बऱ्या खातीर फावो तशी पावलां घेवं सरकारी मनशा पासत आमी मागता. सोम्या जेजू, तुवें अशें सांगलाय म्हूण आमी उगडास दवरता. ताचेर भावार थेवता त्या दर एका मनशाचो नाश जायना जावं, पूण ताका सासणीक जिवीत मेळचे खातीर देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. तुज्या शिसां बरोबर आमी उलो मारता. आमकां वाटाय सायबा, आमी मोरता. ह्या आकांताक लागून तुज्या भुरग्यांचेर भिरांत आनी काळोख येवची न्हय, पूण तांची काळजां तुजे लागीं येवं दी आनी तुजें सोवें तांकां बोरवांसो मेळूं. जो जावन आसाय आमचो आसरो सासणाच्या सासणांक. आमेन. प्रार्थया. भोव मोगाळ बापा, ह्या योजनांत तुवें आमकां दिलाय ते जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणा वरवीं आमचें काळीज ओतीर चंचल वस्तू मदें मेकळें करूं. तें गरजेचे एकीच वस्तूचेर तुज्या मोगाचेर दवरूंक आमकां बोल दी. आनी बागेवन मार्ताची देख घेवन हे संवसारांत आमचे जण एकल्याच्या आपोवण्या पोरमणे तुजी सेवा करून सासणाक तुजे मोहिमेंत बागी जावंक आमकां फाव कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भयणी भावांनो, आज हे बागेवन मार्ताचे परबे सुमयार आमी सगल्यांक भोव करून कुजनांत वावुरतले आमच्या आवयांक, आमच्या हॉटेलांनी वावुरतले आमचे कूक्स हांकां आमी सलाम करता. आमच्या आवयो भोव करून आदले काळार खूब अकोंड परिस्थितीन उज्याचेर जेवण करताली, पूण मोगान करताली. शीत कळीच करता म्हणसर दोन पार जातालो आनी हो तांचो मोग, ही तांची सेवा तांच्या भुरग्यांक खूब खूब फायद्याची जाताली. ह्या कामांत बराबर ती देवाकूय एकवटून आसताली आनी मार्ता आमकां देख दिता. आमच्या आवयांक आयज आमी किरीत भाशेन सलाम करुया आनी तांच्या जेवणांतल्यान आमचें उदारपसण जालां. तांच्या जेवणांतल्यान आमची कुडीक घोटाय मेळ्ळ्या म्हूण ओळखून आज आमचो मोग आनी आज आमचो मान तांकां दाखोवया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर्पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाचें गायन गावुया. देवाक आर्गां दिवुया. E4 5:17 E4 पेज 78. देवा